मोगाचे न्हू. ह्या दिसांनी आमच्या घरा कडेन आमी गोठो करूंक सुरू केला. थोड्यांनी नाचणे घाल्यात, गोव घाल्यात, तोंड हाडून दवरपाची तयारी आसा. आमी जेजूच्या जल्माचे तयारेक सोबीत गोठो करूंक येवजिला. तो कोणो मोडून नवें जिवीत येतलें, ओरवी जमीन आमची जातली, हे खुशालकायेन आमी रावता. आनी असल्या काळांत पवित्र सभा आमकां निश्कळून गोर्ब समोवलेले आंकवाराचो मोदेस दवरता. आयज आमी तिची परब समोरमता. खिरीत भाशेन आमकां ह्या जेजूच्या जल्माक तयार जावंक एक खिरीत सोयेक. कित्याक ही मोरिया निर्मोळपणाची ओस्तोरी. माय मारिया आमकां निर्मोळपणान जियोंक उगडास कोत्ता, हुस्कायता. आयलँड ह्या गांवांत मोयोरोस म्हण ह्या जाग्याचेर एक इगोर्ज आसली. आनी ह्या इगोर्जेंत एके राती शॉर्ट सर्किट जावन उजो पेटलो. थंय लागच्यान कोण नाशिल्ल्यान उजो सगलोच प्रसारलो आनी आख्खीच जमीन पर्यंत मार्बल आसलो तो पासून कडोन गेलो. पूण थंय आसलोली आंकवार मारेची इमाज उलपोन वचूंक ना. नव्यान जेन्ना ती गोज परतून तयार केली, नेटोयली, तेन्ना तीच इमाज परतून घाली. आनी हे घडणे बाबतीन एक पत्रकार त्या इगोर्जेच्या सांकिस्तावांक असो प्रश्न कोत्ता. हें सगळें कोडोन गेलें, उलपोन गेलें, पूण ही सायबणीची इमाज कित्याक उलपोंक ना? ती लांकडाची आसली. तो सांकिस्तांव म्हणटा, Our God is God of wonders. He's a God of miracles. ताका नितोड सांबाळूंक जाय, ताका कितें दवरूंक जाय तें ताच्यान दवरूं येता, करूंक जाय, मोडूंक जाय तें मोडून उडोवं येता. आज जेन्ना आमी निश्कळून गोर सांबाळलेले आंकवारीचो आयज सेवाधर्मीक उगडास कोत्ता, तेन्ना जायते फावटी ह्या गुटा बाबतीन आमकां दुबाव येता. हें कशें घडलें जायत? ह्या सांकिस्तांवाचो जाबाब आमच्या मनान हाडुया. देवाक जाय तें देवान करूं येता, देवाक जाय तें देवान राखून दवरूं येता. मारयेक देवान निर्मळ राखून दवरली. पयले घडये थावन तिका निर्मळ देवान सांबाळली. आनी बाब भयणानो, मारयेकूच न्हय, जेजू तिचो पूत वाट, सोत आनी जिवीत हो निर्मळ उडो. हे आमी नव्या करारांत पळयता, पूण आमच्या आदल्या करारांत आमी पळयत जाल्यार आदाम एवेक पातका पयलीं देवान ताका आपणा सारकी रचलोली आनी देव निर्मळ. म्हणटोच व्हडली तकली जोरोवची गरज ना. कशें फकत मारयेकूच दिलें, आदाम एवेकूय दिल्लें, पातोक ताणें कोच्चे आदी. देवान ताका आपणा सारकेची रचलोली आनी ताका रचल्या उपरांत ताका म्हणलें एकदम बरें जालें. बरें सगळें रोते जाणां म्हणलें बरें जालें. पूण जेन्ना आदाम एवेक रचलें तेन्ना एकदम बरें जालें म्हणे. म्हणटोच निर्मळपणान सांबाळूंक
देवाक पदवी आसा. दुसरे सुवातेर आयचे शिव वर्तमान पर्यंत हाची गोवाय दिता. बोडवो मारयेक म्हणटा, नोमान कुरपेन बोलुले. नोमान मारये आतां कुरपेन बोर म्हणिना, तूं कुरपेन बोत्तोरी म्हणिना, बोल्लोले. कुरपेच्या बेसार मारी आसता. आनीक एक पुरावो आमकां मारयेक आपणाच्याच तोणी तेन्ना हो गूट परगट जालो पवित्र सभेंत. बेनेदिक्ट बागेवन बेनेदेताक तेणें सांगलें, तेन्ना तिणें ताका विचारलें, तुजें नांव कितें? तिणें म्हणलें, हांव निश्कडून आंकवार मारिया. उपरांत बेल्जियम गांवांनूय तिणें सांगलें 5 भुरग्यांक, हांव ती निर्मोळ आंकवार. ह्या गुटा बाबतींत आमकां दुबाव आसचो न्हय. आमी भावार्थी आनी हें करूंक गरजेचें आसलें. कित्याक जेजू निर्मोळ वस्तुरेच्या कुशव्यांतूच जल्मूंक जाय. निर्मोळ वस्त मेड्यान जल्मो ना. हो मेड्या वस्तून आमी दवरिना, सादी ती. आमचो आल्तार सदांच नितोळ कुडको घालता हांव, कित्याक थंय जेजू हाजीर जाता. कितें मेवता तें दवरिना हांव. पवित्र वस्त पवित्रपणान सांबाळटा. मोगाचें न्हू, मारिया आमकां निर्मोळपणान जियोंक खेरीत भाशेन उलो कोत्ता. आमी जेजूच्या जल्माक तयार जाता. जेजू आमच्या काळजांत जल्मतो जाल्यार आमचें जिवीत निर्मोळ आसची गरज आसा. इल्लें इल्लें आमी आमचें पातक सोडून दिवची गरज आसा. कुमसाचो साक्रमेंत समोर उबुया. जायत्या यादनीक थंय कुमसराक बसलेले आसात. आयच्या दिसा आमचें जिवीत नितोड करुया. मारिया जिविताची वस्तोरी. आयच्या पयल्या वाचपाच्या निमाणे वडीन आदावान एवेक म्हणलें, तिका नांव दिलें जीव. ताचे पयलें तांचें नांव जिवीत आसलें, कित्याक देव तांचे सवे आसलो, जिवीत तांचे सवे आसलें. पयली एव हिका नांव जीव दिलो. जिवीत न्हय पूण मारयेक जिवीत म्हूण नांव दिता. कित्याक ती जिवीत आपल्या कुसव्यान घेता. जिवीत ती जियोंक वावुरता. भाव भयणांनो, तिका तर ही कुरपेचो बेस तिच्या आवयच्या कुशव्यान थावन मेळ्ळो जाल्यार आमकां दर एकल्याक बावतिस्मान थावन मेळ्ळा. तीच कुरपा. आनी आमच्यान ते कुरपेन जियोंक जाता. मारयेन 2 दिसां आपल्या जिवितान ताळण्यांक आडखोडींक फुडो केलो, कोश्टांक फुडो केलो, खुर्साक फुडो केलो, ओगेपणान फुडो केलो. जेजूच्या बापाची खोशी सदांच आपल्या सवें जावं म्हूण तिणें आपल्या जिवितांत सदांच ती जियोंक वावुरली. दिनवासनी मन तिजें आसलें देखून दिनवासनीच्या मनान ती निर्मळपणान जियेताली. देवान आपणाक विंचून काडल्या. आमकांय भाव भयणां देवान विंचून काडल्या. सासणाच्या जिविताक आमी दिनवाशी जावची गरज आसा. आनी दिनवासनेच्या मनानूच आमी पातकाक पाठ करची आसा. दुसरे सुवातेर मारिया जिविताची वस्तोरी. जिवीत देवाचें देणें. आयच्या दिसा मारयेच्या गोर समोणेचे पोरबे समयार गोरबेस जालेल्यांक पसत मागुया. जीव राखूंक कुशव्यान थावन पर्यंत जायत्या जाणांक आगोड जाता. ह्या भाव भयणां पसत मागुया. ह्या कुटुंबा पसत मागुया जे गोरपाट करूंक सोदतात तांचे पसत मागुया. गोरपाट करूंक सोदता तांकां
तेंको दिवचे सुवातेर तांचे पसत मागात, तांकां बोड करुया, आदार दिवया. मारिया जिविताची वस्तुरी, आमी जिविताचे पोरबेक तयार जाता. जेजूच्या जल्माचे पोरबेक आमी तयार जातना जिविताचे पोरबेक तयार जाता. ही तयारी आमची सगळ्यांची बरी भाशेन जावंक मारिया मोदेस्त आमकां. निर्मळपणान तयार जावया, मागण्यान तयार जावया, आनी त्याच बरोबर गोरबेस्त आसल्या पसत मागुया. गोरपाट करूंक सोदतात, आदार दितात, तांची मनां उजवाडाय म्हूण आयच्या सेवा धर्मांत मागुया.